Kristati macam moga cabono ni benino, hovelu ame Jesus sangata kursunku anggasar sangata zambelawasa. Aisu disu ame Jesus cahatin betovia, ani hia aradana ke ame tayar zaunu, Jesusku ame amcamode swagat kariya. Ame dimbigalia, ani amkans hia aradana ke tayar karna, Jesusku ame swagat mania. महिमा तुका सुमयान Jesus, स्तुति तुका सुमयान Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah.
Hallelujah, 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 ह्या बहु पवित्र सक्रमंतांत हजराच्या जेजू तुझ्या हजरपणांत हो वेळ तुवें पवित्र केलाय. कई दोग या तेग म्हज्या नवी संगता मेळटात थंयसर हांव आसा म्हणून तुवेंच बसयलाय. सोम्या ह्या तुज्या उतराचेर भरोसो दवर न्हू. खऱ्या काळजांत आमी पाती येता तूं ह्या वेळार आमच्या संगता आसाय. सोम्या तुका नमस्कार करता हांव. तुजें नांव आमी वाखणता. तुजी किर्ती आमी गाजयता. ह्या बहु पवित्र सक्रमंतांत आसच्या जेजू हो दीस आमी तुज्या संगता आरंभ केला आसता. जें कितें ह्या दिसा आमी करता या घडटा हें सर्व तुज्याच कुशे प्रमाणे जावं दे. ह्या दिसा आमी कोणाक मेळटा त्या मनशाचेर तुजी कृपा वळोवन दे. सोम्या ह्या वेळार आमच्या जिवितांत जायते संगती तुवें बरें केलाय. सोम्या काळजांत हांव आमी तुका अर्गां दिता. हो स्वास आमी घेवचो हें सुरतें अजाप जावन आसा. ह्या संवसारांत जावं पुरो कालच्या राती जायतीं जाणां न्हिदोंक गेल्लीं. आज ती मरण पावल्यांत ह्यो सगळो संवसार पळोवंक तांकां आज जायना. सोम्या कालच्या राती बरी न्हीद तुवें आमकां दिलाय. ह्या कुडीक बरो विशय तुवें दिलाय. सोम्या ह्या वेळार ह्या सर्व उपकारां खातीर आमी काळजांत हांव तुका अर्गां दिता. सोम्या जेन्ना आमी अर्गां दिता आमी एकलींच न्हय बगार सर्व आंज बुडवे संत भक्त सांगाता मेळोन जशें सर्गार तीं तुका अर्गां दितात आनी आराधन करतात तशेंच ह्या संवसारी आमी ताच्या सांगाता मेळोन सोम्या तुजी स्तुती करता तुका अर्गां दिता आनी तुजें आराधन करता. सोम्या ह्या वेळार आमची काळजां आनी आमची मोठां दोनीतळ कर आनी आमी करचें तें आराधन आनी अर्गां स्तुती होगडावचें हें सर्व तुका मानवो. Devi Gana, H45, page 94, H45. स्तुति कर सोम्याची धन्या देवाची स्तुति कर रायाची रायाच्या रायाची स्तुति कर सोम्याची धन्या देवाची स्तुति कर रायाची रायाच्या रायाची स्तुति कर सोम्याची धन्या देवाची स्तुति कर रायाची रायाच्या रायाची स्तुति कर सोम्याची धन्या देवाची स्तुति कर रायाची रायाच्या रायाची. खालते जाया दिंबेर पोडा देवाच्या मुखार ताळयो पेटा हात बारा व्हडा संतोषा. खालते जाया दिंबेर पोडा देवाच्या मुखार ताळयो पेटा हात बारा व्हडा संतोषा.
करा सर्गीच्या बाबा गायन करा उल्हास करा रायाच्या राया प्रणाम करा नमन करा सर्गीच्या बाबा गायन करा उल्हास करा रायांच्या राया स्तुती कर समियाची दुनिया देवाची स्तुती कर रायाची रायाच्या रायाची स्तुती कर समियाची दुनिया देवाची स्तुती कर रायांची रायांच्या रायाची तुमची नितळ करा जेजूच्या येण्या मौना तुमची पोवीत करा देवाच्या माना काळजा तुमची नितळ करा जेजूच्या येण्या मौना तुमची पोवीत करा देवाच्या मना लागी सरा उर्बेन तुम्ही बापाच्या सेवे ऊर्जित करा देणे तुमची सर्गीच्या राजा लागी सरा उर्बेन तुम्ही बापाच्या सेवे ऊर्जित करा देणे तुमची सर्गीच्या राजा स्तुती कर समियाची दुनिया देवाची स्तुती कर रायाची रायाच्या रायाची स्तुती कर समियाची दुनिया देवाची स्तुती कर रायाची रायाच्या रायाची सरा गीता गायना दुबळी ग्रेस्त एक बोट जोडा जेजूच्या नावा लाना वोडा मुका सरा गीता गायना दुबळी ग्रेस्त एक बोट जोडा जेजूच्या नावा सर्वामी स्तुती करया वोडा दाबादा जीवित आमचे नंदन करया वरत्या संतोषा सर्वामी स्तुती करया वोडा दाबसा जीवित आमचे नंदन करया वरत्या संतोषा स्तुती कर समियाची दुनिया देवाची स्तुती कर रायाची रायाच्या रायाची स्तुती कर समियाची दुनिया देवाची स्तुती कर रायाची रायाच्या रायाची रायांच्या रायाची रायांच्या रायाची पवित्र पुस्तकाचे वाचप ह्या वेळार आमी नियाळया सामातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 9 ओळ 30 आनी 5 तावन 30 आनी 8 म्हणसर Matthew chapter 9 verses from 35 to 38. जशें जेजू जुदेवांच्या सिनागोगांनी शिकयत देवाच्या राजाची बरी खबर पासारीत आनी हर एक तराची पिडाशिडा गूण करीत सर्व शारांनी आनी हळ्यांनी भोंवतालो लोकांची जमे पळोवन ताचें काळीज कनवाळ्यान भरलें कित्याक गवळी नेतल्या बकऱ्यां बरी ते घुसपडून भिसडुल्ले देखून जेजू आपल्या शिष्यां लागीं म्हणालो पिकावळ येतेश्ट आसा पूण वावराडी थोडेच देखून पिकाच्या धन्या लागीं ताणें आपल्या पिकाच्या शेतांत वावराडी धाडच्याक मागात देवाचें उतर हें देवाचें उडोपकार मोगाळ भोवन आनी भयणीनो ह्या उतरांनी आमी आयकल्या बरी लोकांचे कश्ट पळोवन जेजू सुरसुरलो आनी भिरमोतेन भरलो ताचें काळीज कणवळ्ळें ह्या वेळार ह्या जेजू लागीं आमी हजर आसा ह्या पवित्र सक्रामेंतांत जेजू खरोच हजर आसा आमचें जिवीत आमी ह्या जेजू लागीं हाडया
जशे जायते पिडेस आनी कुडकार जेजू मुखार आयले. जेजू आपले हात आपणाचेर विस्तारून आपली पिडा गूण करतलो म्हणून ते चिंती लागले. पूण एका सुत्रान जेजून तांकां गूण केलें आनी जायते रितीन ताची पिडा शिडा ताणें निवारली आनी बरी भलायकी तांकां दिली. आमच्या जिवितांत जायते समस्या घेवन आमी आसा. ह्या वेळार आमी आमचें जिवीत येसू जेजू लागीं हाडया. आमी नियाळ करया सामुएलाच्या आवयचेर. ती हान्ना थंयसर जायत्या वर्सां जावन भुरग्यांचें देडे नासतना जायते कश्टान आसल्या वेळार जेजू त्या देवा लागीं येवन तिच्या तेंपलांत मागणें करता. आनी पयसुल्यान पळयल्ली चिंतात ती अमाल जावन आसा म्हणून. पूण तिच्या दुखांनी ती बरोवन देवा लागीं ती विनंती करता. आनी ह्याच आवयच्या एका मागण्या खातीर देव एका वर्त्या प्रवाद्याक तिचे तावन उपसयता. आनी तो जावन आसलो सामुएल प्रवादी. एका आवयच्या मागण्यांत त्या इस्रायलाक देवाची वळख हो प्रवादी कर दिता. आज आमच्या जिवितांत जावं पुरो जायते कश्ट आसात. आमी जेन्ना बऱ्या काळजांत आनी दुखाभरीत काळजांत आमी जेजू लागीं येता आनी मागणें करता तर आमची दुखां ती व्यर्थ जावन वचची नात. ही सर दुखां जेजू पुसून काडटालो. आनी तशेंच आमच्या जिवितांत जेजूच्या त्या शेतांत वावरूंक आमकां तो आदार दितालो. आमी ह्या वेळार प्रत्येक तरान मागया ह्या कृपे खातीर. आमी नियाळ करया मयचीच्या जिवितांत जेन्ना ताच्या आवयन त्या भुरग्याक बचाव करूंक पळयलें. ह्या देवान तिचें दूख आयकलें आनी पळयलें आनी देव कनवळ्यान भरलो. आनी त्या आवयच्या त्या उतरांत त्या आवयच्या त्या दुखांत त्या देवान एक वर्तें अजाप त्या भुरग्याचेर केलें. आनी त्या भुरग्याक त्या इस्रायलाची सेवा करूंक आनी तशेंच इस्रायलाक बसयल्या गांवाक हाडूंक एक उरतो मुखेली जावन देवान येवजिलें. आनी होच मुखेली देवाच्या काळजा सारको जावन आसलो आनी हर एक रितीन खालतो आनी बळ्या काळजाचो जावन आसलो. आनी जेन्ना मयचे केन्नाय कश्टांत आसलो तो देवाच्या त्या मंदिरांत भितर सरोन देवाच्या त्या सोल्याच्या पेटे मुखार तो प्रणाम करतालो. आनी देव एका कुपांत मयचेक पळोवंक थंयसर येतालो. आज आमच्या जिवितांत आमी ह्या मयजे बरी जावं कसो जावं पुरो. जायत्या कश्टांत आमी आसा. आमचे कश्ट ह्या जेजू लागीं आमी दवरया. सर्व रितीन जेजू आमची दुखां बुजयता, दुखां पुसता आनी ताचें काळीज आमचे खातीर कनवळ्यान भरला. हो वेळ आमी देवाक दिता आसतना आमची काळजां मनां आमी जेजू लागीं उबारया. आमचें कुटुंब आमी जेजूक भेटोवया. सर्व रितीचे कश्ट आमी जेजू लागीं भेटोवया. आमी कितलें जेजू मुखार भागवता आमकां तितलें देव उबारतलो. आज प्रत्येक तरान आमचें जिवीत आमी जेजूक भेटयता आसतना आमच्या जिवितांत असले सर्व कश्ट दुख आमी जेजूक सांगया. देवान दिवचें उरतें देणें जावन आसा पवित्र आत्म्याचें. आनी जर आमच्या जिवितांत पवित्र आत्मो ना जाल्यार देवाचें हाजीरपण आमी अनुभव करूंक शकना. हेच पवित्र आत्म्याक बाप्तिस्माद्वारे देवान आमचें तें दिला. आनी होच पवित्र आत्मो देवाची वळख आमकां निरंतरी करता. ह्या वेळार प्रत्येक तरान आमी पवित्र आत्म्या खातीर मागता आसतना आमच्या जिवितांत पवित्र आत्म्याची सुभाम देणी देव घालून दी. आनी हेच पवित्र आत्म्यान बरोवन देवाची स्तुती करूंक देवा सांगता एक जावंक आनी तशेंच निरंतरी मागणें करूंक आमी ह्या वेळार कृपा जोडया. आमकां आमी तयार करया आनी पवित्र आत्म्याचें गीत आमी गावया. L29 page 171.
ಇಳಿದು ಬಾರ ಬೇಗ ಬಾರ ನಮ್ಮ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ ಇಳಿದು ಬಾರ ಬೇಗ ಬಾರ ನಮ್ಮ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ. समय जिसू तुझ्या पवित्र आत्म्याक आमचे तेंदून धाड. आमच्या जिवितांत देवाची वळख ताणें दिवच्याक जशें सिनाय पर्वतार त्या इस्रायल पुरशे खातीर तूं देवलोय, तशेंच ह्याच पवित्र आत्म्याक आमच्या काळजांत देवाशें कर. ह्या पवित्र आत्म्या दावन आमी कृपा जोडून आत्मीक रितीन बरेपण सोडूंक आमकां कृपा दी. ಸೀನಾಯಿ ಬೆಟ್ಟದಲ್ಲಿ ಇಳಿದು ಬಂದವರೇ, ಸೀನಾಯಿ ಬೆಟ್ಟದಲ್ಲಿ ಇಳಿದು ಬಂದವರೇ, ಆತ್ಮದಾಹ ತೀರಿಸಬಾರ ನಮ್ಮ ಹೃದಯದಲ್ಲಿ, ಆತ್ಮದಾಹ ತೀರಿಸಬಾರ ನಮ್ಮ ಹೃದಯದಲ್ಲಿ. ಪಾವನಾತ್ಮನೇ, ಪ್ರಿಯ ಪಾವನಾತ್ಮನೇ, ಇಳಿದು ಬಾರ ಬೇಗ ಬಾರ ನಮ್ಮ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ, ಇಳಿದು ಬಾರ ಬೇಗ ಬಾರ ನಮ್ಮ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ. पवित्र आत्मा आमकां सक्तीन भरता. जेन्ना आमी आमच्या जिवितांत अस्कत आसां, ओ पवित्र आत्मो आमकां बळ आनी घटाय दिता. ह्या कश्टाच्या वेळार आमच्या कुटुंबांत आनी तशेंच आमच्या जिवितांत आमी अस्कत जावन आसता. ह्याच पवित्र आत्म्याची बळ आनी घटाय आमी मागया. ನಿಮ್ಮ ವರಗಳಿಂದ ನಮ್ಮನ್ನು ಬಲಪಡಿಸಿ, ನಿಮ್ಮ ವರಗಳಿಂದ ನಮ್ಮನ್ನು ಬಲಪಡಿಸಿ, ಲೋಕದ ಶಕ್ತಿಯ ಎದುರಿಸಿ ಗೆಲ್ಲಲು ಆತ್ಮನ ಮಳೆ ಸುರಿಸಿ, ಲೋಕದ ಶಕ್ತಿಯ ಎದುರಿಸಿ ಗೆಲ್ಲಲು ಆತ್ಮನ ಮಳೆ ಸುರಿಸಿ, ಪಾವನಾತ್ಮನೇ, ಪ್ರಿಯ ಪಾವನಾತ್ಮನೇ, ಇಳಿದು ಬಾರ ಬೇಗ ಬಾರ ನಮ್ಮ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ, ಇಳಿದು ಬಾರ ಬೇಗ ಬಾರ ನಮ್ಮ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ. आमची सर्व पिडा शिडा ह्या वेळार जेजू लागीं उबारया. हे देवदंपलांत जायत्यांनी आपली पिडा शिडा गुण जावच्या खातीर मागोवंक सांगला. ही सर मागणी ह्या वेळार आमी पवित्र आत्म्याद्वारे जेजू लागीं उबारया. आमच्या कुडींत आनी तशेंच कुटुंबांत आसली पिडा शिडा हो देव आपल्या पवित्र आत्म्याद्वारे गुण करून दी आनी सर्वांक बरी भलायकी दिवन दी म्हणून आमी मागया. ರೋಗದ ಬಾಧೆಯಲ್ಲಿ, ಕಷ್ಟದ ವೇಳೆಯಲ್ಲಿ, ರೋಗದ ಬಾಧೆಯಲ್ಲಿ
ಇಳಿದು ಬಾರ ಬೇಗ ಬಾರ ನಮ್ಮ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ ಇಳಿದು ಬಾರ ಬೇಗ ಬಾರ ನಮ್ಮ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ Hallelujah, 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 hallelujah. Ergando kasmyan jisu, rabdu kasmyan jisu. धार्तच्या पवित्रत्म्या आमच्यामध्ये या पवित्रत्म्याच्या सुभान देण्याने आमकां तूं बरं सर्वशक्तीन आनी बळान आमकां बरं आमची पिडा शिडा तूं गुण कर हालेलुया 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 समयाचो आशीर्वाद घेवंक आमी आमकां तयार करया हो आशीर्वाद आमचेर आमच्या कुटुंबाचेर आनी तशेंच आमच्या समाजाचेर आमी मागया आयच्या मिसाचें ते सवा ह्या पर्यासात जल्मा दीस आचरण करता आयवन सिक्वेरा कंकनाडी टावन विनय फेर्नांडीस कल्याणपुरू कियांश मीरा रोड अविनाश डिसिल्वा अंधेरी ईडन सिक्वेरा मुंबई शानोन पिंटो उडपी लियाम रेक्स मचादो टीना मिनेजेस सौदी राइजल मैंगलोर ऑजवर्ड रोड्रिगस मैंगलोर लग्नाच्या वार्षिकोत्सव संदर्भी अर्गा मिसितात लविना आणि वलेरियन रोड्रिगस मुल्की ग्लेन आणि रिटा डिसोजा विक्रोली डॉमिनिक आणि सिसिलिया पिंटो कुर्ला मेळिल्ल्या स्वरूपकारांक अर्गा मिसितात मोंतो डिसोजा आणि कुटुंब बेंगलुरू नतालिया मिनेजेस बेंगलोर जेसिंता मिनेजेस कुवैट विन्सेंट रोड्रिगस पानीर कार्मिन डिसिल्वा अंधेरी पियोना डिसोजा मारोल जेसिंता डिसोजा जोसेफिन फिलिप मचादो बेंगलोर वीणा डिसोजा बेंगलोर सिरिल अम्ब्रोस डिसोजा सांता क्रूज कस्की इराद्यांपासत मिसिता लीना डिसोजा बोरिवली स्टॅनी डिसोजा आणि कुटुंब मायकल पिंटो वाशी आणि अनिता डिसोजा किरेम सरिल्ल्या आमच्या भाव भयणी पासत मिसा देवादीन डीना डिसिल्वा बेंगलोर दुसऱ्या वर्साचो उगडास देवादीन मार्ता मातायस बेंदोर डिकोस्ता कुटमांत सरिल्ल्यां पासत हेनरी डिसोजा मँगलोरू चवथ्या वर्साचो उगडास देवादीन विन्सेंट प्रसन्ना डिसोजा राणीपुरा देवादीन जोसेफ डिसोजा अत्तावर देवादीन एंटनी गोंजाल्विस उर्वा डिसिल्वा कुटुंबांत सरिल्ल्यां पासत जस्टिन डिसोजा आनी कुटुंब बोरिवली देवादीन जॉन वॉल्टर कोर्नेलियो सांता क्रूज देवादीन फ्लॉसी डिसोजा देवादीन आल्बर्ट क्रास्ता
पुलगोत्रेंतल्या आत्म्या पासोतो जॅनेट डिसोजा देवादीन जॉन आनी मॅक्सिम डिसोजा मुल्की देवादीन पास्कल सिक्वेरा ताकोडे नोरोन्ना कुटुंबांत सरिल्ल्या पासोतो लेतिशिया कार्लो नोरोन्ना नागोरी देवादीन ऑसवर्ड अल्बुकर्क बजाल देवादीन रोजारियो मगदलिन डिमेलो बोंटवोल्ड देवादीन हेनरी रोड्रिगस कुलशेकर देवादीन जेम्स आनी लेतिशिया रस्किना कोलाबा देवादीन मायकल डिसोजा जेपो देवादीन दोरोती चांग आनी बर्नार्ड फेर्नांडीस घरच्या आल्मा पासोतो शांती नोरोन्ना आनी कुटुंब कुवैट मोयन्या सौगडास देवादीन रॉबर्ट फ्रांसिस डिसोजा सुरातकाल देवादीन फेलिक्स मिनेजेस देवादीन फादर थॉमस डिसोजा सर सरिल्ल्या आत्म्या पासोत मिसिता अनिल शाली अन्ना मरिया बेल्तंगडी पुलगोत्रेंतल्या आत्म्या पासोतो आयरीन डिसोजा पेर्मानूरू देवादीन पास्कल आनी कात्रीन कास्तेलिनो पांगळा पुलगोत्रेंतल्या आत्म्या पासोत मेरी सल्डाना घटकोपर देवादीन फ्लाविया आनी रोनाल्ड डिसोजा मुलोंड घरच्या आल्मा पासोत मार्सेल आनी जीन लोबो मँगलोर देवादीन जुलियाना ब्रिटो देवादीन थॉमस नोरोन्ना वालेन्सिया देवादीन इग्नेशियस गोवियस बेनेडिक्टा नोरोन्ना काश्मीर मेनेजस ऑल्विन डिसोजा बेनेडिक्टा गोम्स मँगलोर देवादीन एंटनी हेनरी लोबो फ्रांसिस मायकल डिसोजा फ्लोरिन आनी फ्रांसिस डिसोजा सांता क्रूज पुलगोत्रेंतल्या आत्म्या पासोत रोनाल्ड आनी सिंथिया डिसोजा सांता क्रूज देवादीन जोकिम डिसोजा गोरेगांव आनी घरच्या आल्मा पासोत मिसिता तेरेजा डिसोजा गोरेगांव ह्या सत्या सांगता आमच्या एका स्केरद्या पासोत ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया प्रवेश गीत दैवी गायना बुकांत A8 पेज 22 गावया नोवे गीतामी नावड्या आमी आमच्या सम्या वंदून ताका भक्तीनामी हरसियामी आमच्या राया सत्या सम्याची ती जागीविची महिमा ताची करतामका विस्मी पृथ्वी दिन वाजता ताची व्हडविकाय रसना वाकंता ताची बळवंकाय गावया नोवे गीतामी नावड्या आमी आमच्या सम्या वंदन ताका भक्तीनामी हरसियामी आमच्या राया बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन आमच्या समय जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा समोर आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं क्रिस्ती म्हज्या मोगाच्या भोवनो आनी भयणीनो आयच्या पयल्या वचपांत आमी आयकता जशें जायत्या जाणांनी देवाची सेवा केली आमी तांची देख घेवंक आसा आनी आमी ताणें केल्ल्या बरी करूंक आसा आनी आमचे दीस आमी जेजूचेर कसोवंक आसा आयचो दीस आमी भेटयत आसतना हे वेदी बोवारी आमी सांगत जमल्या आसता आज आमची दिश्ट आमी कोणाचेर कंसोवल्या आनी तशेंच आमी कोणाची देख घेवन आमच्या जिवितांत चलता म्हणलें नियाळ करया जर आमी जेजूचेर दिश्ट लावंक ना जाल्यार आमच्या काळजांत तावन आमी दूख धरया आनी आमच्या पातकांची वळख धरून आमी बोगसणें मागया सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदा देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो नांव स्वरून सांगता मनान चिंतून आनी दोळान osवारून वायटा धरून आनी बरें संडून हांवें जायतीं पातकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड अपराध ह्या पासून बगीन सुद्दां जावंका मरी सगळ्या दूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर पदवेदा देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं आमेन सोमिया काकूत कर सोमिया काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर
आमची सर मागणी आमी जेजू मुखार ह्या वेदी बोवारी दवरया. सर्व पदवेदार देवा आमच्या काकुळदारा बापा, तुज्या आदारान मात्र तुका फावते बरी आमी तुजी सेवा करूंक पावता. तुवें बसयलेलें सूख जोडूंक आमी धांवतना वाटेर आदलोन पडोन जावच्याक तूं आमकां सांबाळ म्हूण तुजे लागीं मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. सांत पावलोन फिलिपिकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भावां भयणीनो, म्हजो पाटलाव करा. हांवें दिल्ल्या आदर्शा प्रकार चलतल्यांची साल तुमी धरूंक शिका. कारण हाचे पयलें हांवें सबार फावटी तुमकां सांगलां आनी आतांय रोडोन परत्यान तेंच सांगता. जायतीं जाणां आपली साली वरवीं क्रिस्ताच्या कुर्साचे दुस्मान जाल्ले परी चलतात. नाच तांची अंत्यवेस्ता म्हणयेत. तांचे पोटच तांचो देव. लोजोंक फाव जाल्ल्या कृत्यांची ती बडाय उलयतात. संवसारी वस्तू शिवाय हेर संगतीक ती मोलां बांदिनात. आमी जाल्यार सर्गींचे नागरीक थंय तान येवचो आसा तो त्या सोडवंदरा सोम्या जेजू क्रिस्ताची आमी आतुरायेन वाट पळोवन आसा. सर वस्तू आपणाक खाल करूंक शकतल्या आपल्या पदवेन आमची किरकोळ कूड रुपांतर करन ती आपले महिमेबरीत कुडीचे स्वरुपायक तो हाडतलो. देखून म्हज्या अति मोगाच्या भाव भयणीनो, तुमकां पळोवंक हांव सदांच कितलो लालयता. तुमी म्हजी दादोसकाय आनी म्हजो मुकूट. मोगाच्यानो सोम्या थंय थीर रावा. देवाचे उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. सर्वेस्पराच्या घरी वसोया म्हणटना हांव संतोसलो. सर्वेस्पराचे घरी वसोया म्हणटना हांव संतोसलो. येया आमी सर्वेस्पराचे घरी अशें म्हणून लोक म्हणटना केदो व्हरतो संतोष म्हाका भोगलो. आमी तुजेशी पावल्या जेरुजलेमा. तुज्या दारवांट्याचेर आसात आमची पावलां. तुज्या दारां भितर उबे आसात आमचे पाय. श्लोक. सर्वेस्पराच्या घरी वसोया म्हणटना हांव संतोसलो. मजबूत आनी अखंड बांदावळेन उबान बांदला आमचे जेरुजलेम. थंयसर सोडून येतात कुळयो वय सर्वेस्पराच्यो कुळयो त्यो. श्लोक. सर्वेस्पराच्या घरी वसोया म्हणटना हांव संतोसलो. थंय सर्वेस्पराचें नांव वखाणूंक इस्रायलाचो कायदो तो. थंयसर उबारलां दावीद रायाचें मनसुबेचें सिंहासन. श्लोक. सर्वेस्पराच्या घरी वसोया म्हणटना हांव संतोसलो. उद्गार. Alleluia, सर्वेस्परा जय जय जय. Alleluia, सर्वेस्परा जय जय जय. Alleluia, सर्वेस्परा जय जय जय. सर्वेस्परा जय जय जय. जो कोण देवाच्या उतराक पाळो दिता ताचे तें देवाचो मोग निजायकी संपूर्णायक पावला. Alleluia, सर्वेस्परा जय जय जय. Alleluia, सर्वेस्परा जय जय जय. Alleluia, सर्वेस्परा जय जय जय. सर्वेस्परा जय जय जय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सांत लोका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. आवस्वर 16 पहिल्या वळींतान 8वी वळ पर्यंत. जेजू आपल्या शिसांक सांगी लागलो. एकलो ग्रेस्त मनीस आसलो आनी ताका आसलो एक कारबारी. हाणें ताची आस्त विबाडल्या म्हण धन्या लागीं फिर्याद गेली. धन्यान ताका आपोवन म्हळें, हें कितें हांव आयकतां. तुज्या कारबारीपणाचे सगळे लेखपाक म्हाका दी. ह्या फुडान तुवें हांगा कारबार चलोवंक जायना. तवळ तो कारबारी आपणा इतल्या चिंतू पडलो.
म्हजो धनी म्हाका आतां कामांतलो खंडीत काडच्यार आसा. हांव आतां कितें करूं? खोंडू म्हाका त्राण ना, भीक मागू म्हाका लज दिसता. म्हाका कामांतलो काडटस कोणेपणी म्हाका आपणाच्या घरा घेशें. हांवें आतां कितें करी जाय तें म्हाका समजलें. देखून आपल्या धनयांच्या रीणकारांक एकल्याकच ताणें आपयलें. पयल्या लागीं ताणें विचारलें, म्हज्या धनयाक तुवें कितलें देवें? ताणें जाप दिली, 100 कुतियो तेल. ताका कारभारी म्हणालो, घे तुजें करारपत्र, बस वेगळी आनी 50 म्हण बरय. उपरांत आनी एकल्या लागीं ताणें विचारलें, तुवें कितलें देवें? ताणें जाप दिली, 100 गोणी गोव. कारभाऱ्यान ताका म्हळें, घे तुजें करारपत्र आनी 80 म्हण बरय. त्या आनी तिच्या कारभाऱ्यान शाणेपणान आपलें काम केल्ल्या खातीर धनयान ताका शाबासकी दिली. कित्याक ह्या संवसाराचे मनीस आपणा तसल्या लागीं चलता आसतना उजवाडाच्या मनशां प्रास कितल्याकी चड हुशार म्हूण येत. देवाचे उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भोवनो निमणीनो, एका खरबऱ्या विशयांत आमी आयच्या वांचलांत आयकलें. जायते फावटी हे वांचलाचें उतर आमी आयकत आसतना आमी जेजूचेर सूख चिंताव. आमी चिंताव जर तर आमी आमच्या जिवितांत सरीत वहिवाट करता आनी तशेंच सरीत रितीन वायट करता तर जेजू आमकां शाबासकी दिता म्हणून. पूण हांगासर जेजू म्हणटा, उजवाडाच्या भुरग्यांच्या की सडीत ह्या संवसाराची भुरगीं सडीत चतूर जावन आसात. आज आमच्या जिवितांत जेजू कितें करूंक आशेता? जेजून म्हणा, ह्या संवसारांत आमी देवाचें मिसांव काम करता आसतना आमी सोरपा बरी चतूर जावंक जाय आनी तशेंच एका पारव्या बरी सादी जावंक जाय. जर तर आमच्या जिवितांत हे दोन संगती सांगाता नातल्यार आमी देवाचें काम करूंक सकत आमच्या लागीं आसचें ना. कित्याक जेजू जेन्ना देवाचें मिसांव काम करनासतना हर एका वेळार ताका थंयसर अडखळ जावन येता आसतलें. फरिजेव जावं, शास्त्री जावं आनी सगळे नितीकर्त जावं जेजूच्या विरोध थंयसर फिर्याद हाडटले आनी तशेंच ताका सांबाळून घालूंक पळयतले. आनी ह्या वेळार तें चतुरपणून जेजू थंय आसलें आनी देवाच्या कामा खातीर ताणें सडीत रितीन चतूर जावन आपलें जिवीत भेटयलें. आज आमच्या जिवितांत आमी देवाचें मिसांव काम करता आसतना आमी दुसऱ्यांक दुरसोवचें नाका, बगर आमकांच आमी चतूर करूंक आसा. आतां चतुरपण कसलें जावन आसा आनी तें कोणें दिवचें जावन आसा? जर आमच्या जिवितांत आमी सरीत चतूर जायचे जाल्यार तें पवित्र आत्म्याची देणी जावन आसात. कित्याक पवित्र आत्मो आमकां जाणवायेचें देणें दिता, समजणेचें दिता आनी तशेंच देहबिरांत आमच्या काळजांत घालता. आज प्रत्येक तरान आमी देवाचें मिसांव काम करता आसतना आमी हेच पवित्र आत्म्या लागीं मागोवंक आसा. जर तर पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी आमी बरोवन आमी चतूर जायनातल्यार हे संवसाराची भुरगीं उजवाडाच्या भुरग्यांचे सडीत मुखार वेतलीं. आज जर तर ह्या संवसारांत ह्या संवसाराच्या मनशां मदें देवाचें उतर आमी परगट करूंक जाय जाल्यार आमी तांच्या कीस एक मेट मुखार वचोंक आसा आनी तें मेट आमकां देव फावो करता. आज प्रत्येक तरान थंयसर देवाच्या उतरांत सांगल्या प्रमाणे तो धनी आपल्या त्या कारभाराक परतून कामाक दवरिना, म्हाका एक मात्र तो करता, तो शाबासकी मात दिता. आज आमच्या जिवितांत जर तर आमी देवाचें मिसांव काम करता आसतना जर तर आमी चतूर ना जाल्यार आमी संवसारांत देवाचें उतर परगट करूंक असाध्य जातलें. ह्या वेळार प्रत्येक तरान ही समजणी, गिन्यान आनी देवबिरांत आमी प्रत्येक तरान मागया जेजू तावन. कित्याक जेजू ताच्या पवित्र आत्म्याद्वारे तो आमकां फावो करता. जो पेद्रो थंयसर कश्टान आसलो आनी त्या कश्टा वेळार ताणें दुसऱ्यां खातीर सांगूंक प्रत्येक तरान देवाचें उतर परगट करूंक पवित्र आत्म्यानच बोळ दिलें. आज हेंच बोळ आमी मागया आनी तशेंच देवाच्या कृपेक आमी आमकांच आयती करया. D15 पेज 44. पेटो हाडून आयल्या कानिको घे बापा मोगान त्यो मोगान तुवें आमकां दिल्ले
वांटून घेवच्याक दुबळ्या मोदे सांगलाय सोम्या आमकां तुवें मोगाच्या नादान बरो मोगाच्या नावान पेटो हाडून आयल्या काणिको हे बापा मोगान म्हज्या मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदा देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हूण मागात. तुमच्या आदंतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी त्या पवित्रच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घे. कनवळ्या बापा, ही जेजूच्या कुडी रक्ताची निर्मळ पेटवणी तुजे मुखार सोडून तिका लागून तुजें सुबाम काकुळतेचो पावस आमचेर तुज्या पातकी भुरग्यांचेर वत म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवें. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं. आमचें काळजां उबारुया. आमीन. ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवा दिन वासुया. वय आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदार आनी ससनाच्या देवा, सर्व कळे आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण संभ्रमता, जिव्या बावरतान ताचें पुनर्जिवनपण परगडता, तिरबरवशान ताच्या महिमेवंत येण्याक अत्रेकता. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां संगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, povit, povit दरबाराचो सर्वेस्पर तूं. सर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवा. सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. सर्गी तुका जय जय. सर्गी तुका जय जय. बापा करूस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून मागता. जावं ती आमकां आमच्या समय जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कस मरून सुसोवेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपले सांग दिलो आनी म्हणलो, हे तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पण चे. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपली सांग दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नेय कराराचें हें रगत. पातकांचें बक्षुनी मेळच्याक तुमचे बसोत आनी सुमेस्त मनशां बसोत तें वारवतलें, हें म्हज्या उडासाक करात. भावार्थ सोगुट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणा असो आनी पुनर्जीवन असो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी जिवीत असो उंडो आनी सडुणीची काल सुखां समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतला आमी सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सरस्पराकी प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र उडास कर आनी फ्रांस आमच्या बागेन बापा, पिटर पॉल सल्डाना आमच्या गोळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवन म्हणून सोबरू सोदरू मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागातीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें पळजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर
आम्हा समेतची दया कर म्हणून मी मागता आमकां मरी देवाच्या माय संगाती संस्कृती सोबती बगेन दंदूतांनी सवर काळी तुका मनवरल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सत्सांच्या सुखात आमकां वांटो दी तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फोव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू पवित्र आत्म्याच्या एकवटा सर्पद्वेदार बापा सुरवंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सुरवंदराची आजना मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थना दीर घेवन म्हणूया आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पदकां बगूस आनी आमकां ताळेन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार सुरस्परासोर वायटांतली आमकां निवार दय करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गींचे बाग आनी आमच्या चडूंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवच्या नत्रेक आमकां तुज्या उदारका कुळतीन सर पदकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय दरसवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक सुमे जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पदकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावर्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशा प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तुजी येताना रसवट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन सुमेची शांती सदां काल तुमचे सवय आसूं तुमचे सवय आसूं माय मागो सोगूत जावन एकामेकाक शांती दियात देवाचे श्री संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे श्री संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे श्री संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी ही जावन आसा देवाची शिडी संसाराचे पाप करता ते शिडीच्या जेवणाक आपयल्यांत ती सुभागी सुम्यात तुमचे म्हाका फावना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली कुमगाराचे मागणी मोगाळा जेजू तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय म्हूण हांव पती येता हांव सर वस्तू प्रास तुजो चड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेता जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक आसाद तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये
आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हण पातयो न्हू तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हण पातयो हांव तुका वेंगून धरतां हांव तुका वेंगून धरतां आनी हांव तुजे तें संपूर्ण एकवटी जाता आनी हांव तुजें तें संपूर्ण एकवटी जाता जेजू तुजें ताव न्हू जेजू तुजें तावन केदींच हांवें केदींच हांवें वेगळो जावंक म्हाका सोडी नाका वेगळसार जावंक म्हाका सोडी नाका आमेन आमेन प्रार्थुया सर्व पदवेदार आनी दयाळ बापा तुजें दैवीक बळ आमच्या जिवितांत अदीक अदीक परसळचें जेजूच्या कुडी रक्ताच्या ह्या जेवणांत तुवें आमकां परतून जिवान आनी गांठ्यान भरलाय तांतूं बसयलेलें सर्गींचें सूख जोडूंक ह्या जेवणा वरवीं आमकां तयार कर आमी मागता हांव क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन कोरोना पिडे वरवीं कस्ततलां बसत मागया सर्व पदवेदार आनी काकुळतेच्या देवा तूं सगळ्यांनी सर रस्नाक तुजो मोग दाखयताय संवसाराच्या वेगवेगळ्या सुवात्यांनी कोरोना व्हायरसा वरवीं पिडे जाल्ल्या खातीर आमी करता ती मागणी आयक पिडा बेगीनच ना कर पिडा लागलेल्यांक आनी तांच्या कुटुंबाच्यांक गूण कर सोद वावरांत आसात त्या दोतोरांनी ह्या पिडेक बेगीनच वखद सोदून काडचें जावं सरकारान आनी भलायकी क्षेत्रांतल्या वावराड्यांनी लोकांच्या बरेपणा खातीर सोक्ती मेटां काडची तांच्या खातीर आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं सर पदवेदार देव बाप आनी भूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन हांव तुमकां धाडटां देवाचे व्हड उपकार Bapacie ani Putracie ani Pवित्र आत्म्याचे नावे आमेन